बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भावा भयणीनो, पवित्र पुस्तक आमचें जिवीत देवाचेर उतरार बांदून हाडूंक आनी साक्षीदार जावंक उलो मारता. हें देवाचें उतर जिवें आनी सासणीक सोत. तें आमचें जिवीत देवाची येवजण पालूंक आनी जेजूच्या जिविता सारकें आमचें जिवीत करूंक आदार दिता. आयच्या मिसाचो विशय देवा उतराचे जाणवायेन जेजूचे साक्षीदार जावया. ह्या पवित्र मिसान वांटो घेतना देवाच्या उतराक आमच्या काळजांनी जागो दिवंक आनी ताचे हुरबेवून साक्षीदार जावंक आमकां बळ आनी कृपा मागुया. मोगाळ भाव भयणीनो, ही आयकोली सुरवातीची उतरां आमच्या काळजाक मनाक लावून देवाच्या उतराक आमी पयलो आनी वयलो जागो दिवन देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत चलोवंक आमकां सगल्यांक आदार मागुया. आनी देवाचो आदार आमकां मागता आसतना आमी ओळखून घेवया देवाच्या उतराक आमी आमच्या जिवितांत जागो दिवंक ना. देवाच्या उतराच्या उजवाडा प्रमाणे आमचें जिवीत चलोवंक ना. आमी काळोखान आनी पातकान जियेल्यान म्हूण ओळखून घेवन आमच्या पातकांचें देवा लागीं आमी बोगसणे मागुया. बोगसणे मागून म्हणुया, हांव पातकी सोद पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनां चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बाय घेवन सदांच आंकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Cristo,
माथुया. कोणवळ्या बापा, आमच्या मागण्यांक दोयेन कांदी आनी आमकां भेट दिवंक येतोल्या तुज्या पुताचे कुरपेन काळोखान बुडलोल्या आमच्या काळजाचेर तुजो सर्गीचो उजवाड फाकोय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता राजवट चलयता सासनाच्या सासना. लोकगणतीच्या पुस्तका वेले वाचप. आपले दोळे उबारून बालामान इस्रायल पोजीक देखली. तिने कुळा प्रमाणे मैदानार थोंबू थांडलोले. देवाचो आत्मो ताजेर आयलो आनी ताणें आपली कविता उचारली. ताणें म्हणलें, बेओराच्या पुता बालामाचे बाकीत पयस पळयतल्या मनशांचे बाकीत देवाचे उतर आयकतल्यांचे बाकीत सर्वेस्पोर दाखयता तें तो पळयता. तो देवा कडलो जबाब घेता आनी ताजे दोळे उकोडटात. जाकोबा, कितले सोबीत तुजे तोंबू. इस्रायला, कितली सोबीत तुजी घरां. पयस विस्तारतल्या फालक्या सारकी ती. न्हंयेचे देगेर फुलतेल्या बागां सारकी. सर्वेस्परान रोयलेल्या रोक्तबोळा सारकी. उदका लागसल्ल्या देवदारां रुखा सारकी. तांच्या कुळांतलो एक वीर उत्पन्न जाता. हिशोब नासलेल्या पोजांचेर तो राज चलयता. ताजो राजा आगागा परस व्हडतो. ताची राजपदवी चलत चलत वेतली. आनी एक बाकीत ताणें उचारलें. ताणें म्हणलें, बेओराच्या पुता बालामाचे बाकीत पयस पळयतल्या मनशांचे बाकीत देवाचे उतर आयकतल्यांचे बो व्हडत्या देवाची जानवाय घेतल्यांचे बाकीत. सर्वेस्पोर दाखयता तो पळयता. तो देवा कडलो जबाब घेता आनी ताजे दोळे उकोडटा. हांव ताका पळयतां पूण आतां न्हय. तो म्हाका दिश्टी पडटा पूण लागीं न्हय. जाकोबांतलें एक नोकेत्र फुडारीपण चलयता. इस्रायलांतली राजकाठी उपजता. देवाचे उतर. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुजे मारोग म्हाका दाखय सर्वेस्परा. म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. म्हणुया, तुजो मारोग म्हाका दाखय सर्वेस्परा. म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुजे मारोग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गा वयल्यान म्हाका चलून व्हर. म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. जबाब, तुजे मारोग म्हाका दाखय सर्वेस्परा. म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुजो पुर्विल्ल्या काळांचो मोग मनान दवर. तुज्या भोळेपणा खातीर सर्वेस्परा माई मोगान म्हजो उगडास कर. जबाब, तुजे मारोग म्हाका दाखय सर्वेस्परा. म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. सर्वेस्पोर बरो आनी एकाच उतराचो. वाट चुकलेल्यांक तो मार्गार हाडटा. कालत्यांक तो स्वताच्या मार्गान चलून व्हरता. दुर्बळांक आपली वाट दाखयता. जबाब, तुजे मारोग म्हाका दाखय सर्वेस्परा. म्हाका तुजी जाणवाय शिकय.
सगळीं उबी रावया. Soy respora, soy respora, soy, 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 soy. Soy respora, soy respora, soy, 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 soy. तुझी काकलूत म्हाका दाखोय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडबोण कर. Soy respora, soy respora, soy, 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 soy. Soy respora, soy respora, soy, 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 soy. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसू. तुमची सोवे आसू. माथेवा परमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू देव मंदिरांत वचून शिकयता आसतना मुखेल यादनिकांनी आनी लोकांच्या वडिलांनी लागीं सरून ताका विचारलें, खंयचे सत्तेन हें तूं शिकयताय आनी कोणें ही सत्या तुका दिल्या? जेजून प्रतिपाळ केलो, हांवूय तुमचे कडेन एकूच विचारतां, तें तुमी म्हाका सांगशात जाल्यार खंयचे सत्तेन हांव हें करतां तें हांवूय तुमकां सांगीन. जुवाचें स्नान खंय तावन आयलां, स्वर्गांतावन वो मनशांतावन? आनी ते आपणाच भितर अशें उलोवंक लागले, आमी स्वर्गांतावन म्हणल्यार तो आमकां म्हणटलो, तशें जाल्यार कित्याक तुमी ताचें सोत मानलें ना? पूण आमी मनशांतावन म्हणल्यार आनी लोकांक भिवंक जाय, कित्याक सगळीं जुवामाक प्रवादी म्हूण मानतात. देखून जेजून परतीपाळून तांकां म्हणलें, आमी नकळो. आनी ताणें तांकां सांगलें, खंयचे शोकतेन हांव हें करतां तें हांवूय तुमकां सांगिना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, देवाचें उतर आमी आतांच आयकलां. ह्या देवाच्या उतराच्या उजवाडान आयच्या विशयाचेर आमी नियाळ करुया. आयचो विशय देवाचे उतराचे जाणवाये जेजूचे साक्षीदार आमी जावुया. हो आयचो विशय आमकां देवाच्या उतराची नियाळ करूंक उस्कायता आनी देवाच्या उतराची जाणवाय आमी घेवन आमचें जिवीत आमी चलोवंक आमकां उलो करता. जेन्ना आमी देवाच्या उतराची लक्ष मारता तेन्ना आमी जाणा देवाचें उतर कितलें बोलवंत आनी शक्तिवंत तें आमच्या जिवितान कितलीं उचोर्यां आनी मिलाग्र्यो करता, आमचें जिवीत चलयता हें आमी सगळें जाणा. देवाचें उतर जावन आसा आमच्या पावलांक उजवाड. देवाचें उतर जावन आसा आमच्या गायाळ सोयंबाक ओकोद. देवाचें उतर जावन आसा आमच्या काळोखान उजवाड. इतलें की देवाचें उतर आमच्या जिवितांत दिसपट्टी मिलाग्र्यो आनी उचोऱ्यां कोता. आनी जो कोण देवाच्या उतराचेर आपल्याचें जिवीत दवरून जिवीत चलता ताच्या जिवितांत आमी जायतें येसवसपण, ताच्या जिवितांत जायतें बरेंपणां, ताच्या जिवितांत जायत्यो मिलाग्र्यो जाल्ल्यो आमी पळयता. इतलें की देवाचें उतर शक्तिवंत आनी बळवंत. इश्टानो, अशें एका मनशाची खबर सांगतात. हो मनीस जावन आसा काजारी दादलो, ताका बायल आसा आनी दोगां भुरगीं आसात, ल्हान सुपुल्लीं भुरगीं. आनी भाडें मारून मोटरसायकलीचें भाडें मारून
तो आपल्याचें उदार पसण कोत्तालो, बायल भुरग्यांक पोसतालो. जेन्ना भुरगीं ताची वाडटात, तांकां आडकोळ्यो जाता, पयशांची ओदी करून आडकोळी जाता, तेन्ना तो भायर वचून सोदता. एके भाशेन भायर वचून बरी नोकरी करून आपल्याचे घोराबो वयर काडूंक तो चिंत्ता. आनी अशी ताका एका भायल्या देशान नोकरी जाता. सुमार 20 ते 25 हजारांची ताका नोकरी जाता. तेन्ना कोणा लागीं तरी पयशे मागून रीण काडून ही भायल्या देशान वचूंक तो आपल्याची तयारी करता. आनी जेन्ना भायल्या देशान वचून तयारी करता तेन्ना तो त्या गांवांत पावता. ताका एअरपोर्टार ताची तपासणी जाता. ताची बॅगेजीस आसतली ती सगळी हुस्पितात आनी पळयतात. आनी जेन्ना ताचे बॅगेजीन हुस्पितात तांकां एक बूक मेवता. तें जावन आसा पवित पुस्तक. ताका सांगतात तूं सगळें व्हर, पूण हें पवित पुस्तक तुका ह्या आमच्या देशांत घेवंक मेवचें ना, तुका भितर काडूंक हें मेवचें ना. तेन्ना तो तांचे लागीं मागता, खूब मागता, विनवणी कोत्ता. भीक मागलेल्या परी तांकां मागता, म्हाका हो एकूच बूक व्हरूंक दी, हें सगळें हांगासर दवर, हें पवित पुस्तक म्हाका व्हरूंक दी. ते कशेंच आयकनात आनी राजी जायना. तेन्ना तो तांचे लागीं अशें मागता, प्लीज हेल्प मी टू गेट बॅक टू माय कंट्री. तो थंयसरूच नोकरी सोडटा आनी आपल्याची बॅगेजीस घेता, हें पवित पुस्तक घेता आनी परत आपल्याच्या गांवांत येता. आनी जेन्ना तो परत येता तेन्ना ताची बायल ताका केणटा, ना जाय त्या उतरांनी उलयता. ताची शेजारी सोयरीं ताका पिसो म्हणटात, आवटो म्हणटात आनी नाका जाल्ली खबरो ताच्यो कोत्तात. आनी हीं सगळीं उतरां आयकून सोंसूंक जायना देखून तो एका याज्ञिकाशी वेता आनी म्हणटा, आपल्याच्या जिविताची कथा ताका सांगता, आपल्याच्या जिवितान अशें अशें घडलें म्हूण सांगता. तेन्ना हो याज्ञीक ताका म्हणटा, तुवें देवाच्या उतराक जागो दिलो, पयलो जागो दिलो, इतलो मान तुवें फावो केलो, देव तुज्या रिणांत केन्नाच रावचो ना. आनी मोगाळ भाव भयणीनो, 3 म्हयन्या उपरांत ताका आनीक एका देशान नोकरी जाता. आनी ही नोकरी ताका इतली बरी फावो जाता, जे देशांत तो वचचो आसलो थंयसर ताका 20 ते 25 हजारांची नोकरी जाल्ली. ह्या दुसऱ्या देशांत सुमार 1 लाखाची ताका नोकरी जाता. आनी थंयसर वचून तो आपल्याच्या जिवितान ह्या देवाच्या उतराक कितलो मान दिल्लो तें ताचे वरवीं आपल्याच्या जिवितान केदें व्हडलें मिलाग्र घडली ती साक्षी दिता. आनी आपल्याच्या जिविता वरवीं हें देवाचें उतर तो परगोडटा. मोगाळ भाव भयणीनो, देवाचें उतर कितलें पदवीदार आनी आमी रावोंक जायना तसली घोडिता आनी मिलाग्र्यो आमच्या जिवितान तो घडोवन हाडटा. हें देवाचें उतर घडोवन हाडटा. फकत आमी आमचो बाबाट धरूंक जाय. आयच्या हे नदरेन आयच्या वाचपाचेर आमी नियाळ केल्यार आमी पळयता, धर्माचे वडील, मुखेल याज्ञीक आनी लोकांचे वडील जेजू लागीं प्रश्न करता, खंयचे पदवेन हें तूं कोत्ताय? कोणेंय तुका पदवी दिलोली आसा? एकाच उतरान आमी म्हणूंक जाता, जेजूचे हे पदवेचेर, जेजूचेर आनी जेजू उलयताले ह्या उतराचेर, देवाच्या उतराचेर ते दुबावतात. आनी जेजूक हो प्रश्न करूंक जेजून कितें केल्लें काय? ह्या वाचपा आदीं आमी पळयलें जाल्यार जेजू देव मंदिरांत वेता आनी थंयसर धंदो कोत्ताले, वेपार धंदो कोत्ताले, बैल आनी दुसऱ्यो वस्तू ते विकताले. तांकां तो देव मंदिरांतल्या सगल्यांक धांवडयता. आनी त्या उपरांत जेजू वेता थंयसर जायते जाणांक पेकोवणी दिता, जायते जाणांक बरी कोत्ता. आनी आमी जाणा जेजून जेन्ना उलयलो, जेजू एकाच उतरान मोन्यांक उलोवशी कोत्ता, बेऱ्यांक आयकोशी कोत्ता, तोट्यांक चलोवशी कोत्ता, कुड्ड्यांक पळोवशी कोत्ता. इतलें की देवाचें उतर जेजू उलयता तेन्ना पदवेदार जावन आसा. इतलें की जेजूचें उतर शक्तिवंत आनी बळवंत जाता. देखून शोधपोती जेजू मुखार येता तेन्ना म्हणटा, तूं म्हज्या घराक येवंक म्हाका पुटवना, हो फावो न्हय, एक उतर मात उलय. आनी आमी जाणा हो शोधपोतीचो चाकर बरो जाता. जेजू ताच्या घरा वचना, पूण
इतले की देवाची पदवी, ह्या देवाच्या उतराची पदवी, जेजूच्या उतराची पदवी आमी पळयता. आनी इतलें आसतना ह्या मुखेल यादनीक आनी लोकांचे वडील जेजूचेर दुबावतात. तांकां देवाच्या उतराची सगळी समजणी आसलोली. तोरा हे तांणी ते बाह्याड कशें तांकां जाल्लें, तरी आसतना ते सरवंडार येतलो ताका ते मानून घेनात. जेजूक ते मानून घेनात. जेजूक मानून घेना म्हणटच जेजू तें उलयतालो आनी जेजू तें कोत्तालो, जी ओचोऱ्यो आनी गोंड्यो कोत्तालो त्यो सगल्यो ते मानून घेनात. इतले ते देवाच्या पुताक ते केणटात. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या जिवितान घडये अशेंच जायते पावटी हे असल्या मनशाची वागणूक जाता. देवाचें उतर जेन्ना आमकां पावता तें आमी आमच्या जिवितान आमी घेनात. आमच्या जिवितान जेन्ना उचोवण्यो आनी आडकोळ्यो येतात आमी दुबावान जियेतात. आमच्या मनांत जायते प्रस्न हाडटात आनी देवाच्या उतराचो उजवाड जो आमकां फावो जाता तो आमच्या भितर घेनात. व देवाच्या उतराक आमी मान दिनात. देवाच्या उतराक आमी जागो दिनात. आयचो विशय आमकां हे देवाच्या उतराचे जाणवायेन आमी देवाच्या उतराचे साक्षी जावंक, जेजूचे साक्षी जावंक, साक्षीदार जावंक आमकां उलो कोत्ता. आनी सान फ्रांसीस शावेरान आपल्याच्या जिवितान हेंच केलें. पोरक्या देसांतान आमच्या गोंयांत, भारतांत तो आयलो आनी ह्या देवाचें उतर आमकां ताणें फावो केलें आनी ताच्या वरवीं आमकां हो भावार्थाचें देणें दिलें. आनी ह्या देवाच्या उतरा वरवीं ताणें जे परगुटल्या देवाच्या उतरा वरवीं जायते जाणांक पेकोवणी मेवली. जायते जाणांच्या जिवितान ह्या जाग्यार येवन मिलाग्र्यो आनी उचोऱ्यो जाल्यो. आनी असल्याच मनान आमी हें देवाचें उतर आयकोता की सान फ्रांसिसाचे मजतीन आमच्या जिवितान असल्यो जायत्यो मिलाग्र्यो आनी उचोऱ्यां जावं. हें देवाचें उतर जें आमकां सान फ्रांसीस शावेरान परगोटलें ताचे वरवीं आमचो बाबाट थिरायलो. आमी आमच्या जिवितान जें देवाचें उतर आमकां मेवता ती आमी उक्त्या मनान घेवन आमी दुबावना जावंक, पूण जेजूक आमच्या सुरुंडाराक ह्या क्रिस्त येण्याच्या काळान आमी घेवंक तयारी जावंक आनी ताचे वरवीं हे जाणवायेन, देवाच्या उतराचे जाणवायेन आमच्या जिवितांतल्यान साक्षीदार जावंक आमकां सगल्यांक बळ आनी कृपा मागून घेवया. अशें जावं. उबी रावया. ह्या वेळार देवाचेर रुजपात येवन आमच्यो गरजो ताच्या हातान घालुया. पवित्र सोबेच्या वडिलांनी देवाच्या उतराचो दिवो आपल्या पोरजेच्या काळजांनी जोळटो दवरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. सरकारी फुडाऱ्यांनी पोरजेचो मोगान सांबाळ करूंक आनी समाजांत बरेपण हाडूंक वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. सगल्या मिशनरांनी आनी म्हत्वाशांनी बागेवन फ्रांसीस शावेरा भाशेन देवाचें उतर खात्रेन आनी काळजीदारपणान परगटूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. बागेवन फ्रांसीस शावेराचे रेलिकेचे दाखोवणेंत वांटो घेतल्या सगल्यांनी ताची देख घेवन देवाच्या उतराचेर आपलें जिवीत बांदून हाडूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. बाबा, आमच्यो गरजो तुजे मुखार दवरल्यात. आमच्यो जोणेक एकल्याच्यो खासक्यो गरजो आसत त्योय तुज्या हातान आमी घालता. आनी देवाच्या उतराक आमच्या जिवितान मान दिवंक ताचे जाणवायेन
ताच्या उजवाडान आमचें जिवीत मांडून हाडूंक आमकां तुजो आदार दी म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या तुमच्या बलिदान सोड पदवीदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सुवेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्गीच्या बापा तुवें आमकां दिल्ली देणी एकठांय करून आमी तुका बोपोवन दिता ती तूं दोयेन मानून घे. ताचे वरवीं तुजी कोरी भोगती ह्या संवसारान आमी करूंक पावता तशें ताचेच वरवीं सासणाची सोडवण जोडूंक आमी पावोशें कोर. ह्या मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. आमची काळ जावं बारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा सोर काळी सोताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशा पोळ घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं दीत धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें भासायलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सरीच्या सोल दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा खरोच पवित्र
तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशीन कोस मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका तीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेच बरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्या दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हटली, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची कास, नवे आनी सासणीक कोराराचें रोगत, पातकांचें मोक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वावरतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबा ताचो गुड पुरगोटुया. Sumia Jesu tuže boloravi soborotka, tuže pudon živon poravi porkota, tuža enia ami odrekta. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उडो आनी ही सळवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतेले आमा समेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणांचो भरोसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेलेल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुकंबळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मारये देवाचे माये सांगाती, तिचो पती भाग्यवान जुजे, भाग्यवान धर्मता, भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखाक आमकां वांटो दी. त्यांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. देवाच्या उतराची ओळख दिसान दीस आमी घेवंक आनी ताच्या प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडूंक आदार मागून जेजून शिकयलेले मागणे आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, चे नांव पवित्र जावं, चे राय जावं कायो, तुजी कशी सळकाळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलोल्या मुक्षिता. तुजी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणी पडून दिवं नाका, पूण वायटांनी आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांनी आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन मुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ.
जो जेदराज वट चलयता सासनाच्या सासनाक सोम्या जेजू क्रिस्ताची शांती तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काढलेले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काढलेले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. हो तो जिवो जेजू आमचो सरवंडा देवाचें उतर जे आमकां दिसपोट्टी आपल्याचे मासा रोगतान तो आमकां गोठाय फाव कोत्ता. सगळ्या विस्वासान ह्या सोम्या घेता ती सुभागी. सोम्या भावा भयणीनो, कातोलीक धर्मान जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला. फक्त ताणीच कोमयाव घेवंक येवचे आनी दोनूय बाजूंनी एकामेकाक फुडो करून उबे रावन कोमयाव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. काथलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. जिव्या जेजू ह्या वेळार आमी शेवलात. सोण एकल्याक आमकां तो कुरपेन भरता, धीर आनी आदार दिता. दिसा दिसपोटे आमच्या कोश्टा त्रासांक फुडो करूंक ह्या वेळार ओगेपणान ताका आमी दिनवासुया. सगळीं आमी उबी रावया.
प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, सासनाच्या जिविताच्या जेवणात तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसाच्या संवसारान ओतीर वस्तू मध्ये आमी जेताना सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोगतल्या देण्याक लोबदूंक तुवें आमकां शिकोयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आम्हा सगल्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. सगळीं बसुया. बाबा भयणीनो, आयज मिसाची भेट समरमलेल्या फादर रुसारियो ओलिवेरा ताका तशेंच सांज देवांच्या आमच्या फिरगोसकारांक आनी ह्या मिसाच्या समारंभांत वांटो घेतल्या आमच्या यादनीक बाबाक आमचे दिनवास, तशेंच गायन पंगडाकूय आमचे दिनवास. ह्या दिसांनी मिसांचो वेळ हे पोरी सकाळीं 9, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 वाजता आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन जातले. कुमसाराचे पेंडॉल तुमचे दावे वाटेन आसा. कुमसाराचो वेळ सकाळीं 5:30 ते 2:12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळीं 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. ह्या दिसांनी एक्सपोजिशनाच्या मिसाक वापरतल्या सेवा धर्माच्या पुस्तिका कोणाकूय जाय जाल्यार आमच्या बाजिलिकाच्या लिटर्जी डेस्का फाटल्यान वो बाजिलिकाच्या कंट्रोल रुमांत हांव ते तुमी घेवंक येता. ह्या पुस्तिकाचें मोल 20 रुपया. मोगाळ भावा भयणीनो, चोत्राय दवरची. डिसेंबराचे 24 फेर, 25 फेर, 26 फेर आनी 27 फेर व्हीलचेअर आनी बगी कावंटर बॉन्ड आसतलो. डिसेंबराचे 27 फेर उमो घेवंक वचपाची गेट सांजे 5 वरांचेर बंद जातली. डिसेंबराचे 24 फेर रातच्या 11:30 वरांचेर मागणें सुरू करून 12 वरांचेर नातालांचे दोबाचीक मीस आमी समोरमतल्यो. आमच्या आर्चबिशप भोवश्रेश्ठ फिलिप नेरी कार्दिनल फेर्रांव मिसाचेर येजमान आसतले. तशेंच डिसेंबराचे 31 फेर 11:30 मागणें सुरू जावन 12 वरांचेर 9व्या वर्साचे दोबाचीक मीस आमी समोरमतल्यो. बाबा भयणीनो, 3D projection mapping, sound and visual show dedicated to the exposition नातालांच्या मोदयानीर मिसा उपरांत सुरू जातलो. डिसेंबराचे 25 फेर थावन जानेराचे 2 तारखेर पर्यंत सांजेची 7 ते 10 मेरेन तो चालू आसतलो. हो शो दर अर्द्या वरा फाटल्यान दाखोवड जातलो. शेवटाच्या आशिर्वादाक सगलीं आमी उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सव्या आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वळखकार. भाग्योन फ्रांसीस शावेराक मागणें सगलीं बरोबर. भाग्योन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजे काळी सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवास जावं. आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. तुज्यो खासगी गरजो ह्या वेळार बापाक तूं उपार. आमच्या ओद्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शांती पावय म्हण मागता. आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाकांटाव. आमेन. Rati
वैष्णव